20 जण त्याच्यात पडलं. आऊ शिवराज सर माझ्या पुढे राहतो. काल जी दुर्घटना घडली ती अत्यंत दुर्दैवी घटना आणि या घटनेत जवळजवळ आमचे गोंयकार जे आसा न्ही तांच्या आमचे जिवनाक ते मुख्य पडले. आणि आज ह्याच घटने संदर्भात जे आसा न्ही आज सकाळी हांव मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आणि आज ज्या भागांत जी घटना घडली ते आमचे स्थानीक आमदार आसा प्रवीण शेट हांकांय मेळपाक गेल्लो आनी त्या निमित्यान सागर हो आपले भुरगो ह्याच गांवचो पिळगांव गांवचो तो अंतरलो आसा. त्यामुळे ताज्या आवयक मेळपाक गेल्ले. अत्यंत म्हणजे खेदजनक अशें म्हणजे ज्या आवयन आपल्या पुताक ज्या कश्टान वाडयलें अत्यंत हालाकीच्या परिस्थितींत आणि आज तो धडधाकट असो पूत जो आसा तो गेल्लो आसा. ते एक अर्थान तिजें म्हणजे तिच्या तकले वयलें एक छप्परच गेल्लें आसा. एक मोठें आभाळ तिजें आयिल्लें आसा. तिका मेळपा खातीर म्हणून आमी दोगूय जाण आयिल्ले आनी ज्या तरेन ह्या घटनेक म्हणजे जी घडली आनी तातूंतल्यान अनेक जण आमचे भाव जे आसा हॉस्पिटलायज जाल्ले आसा. त्यामुळे आमी देवा कडेन मागुया की जे हॉस्पिटलांत आसा की तांकां सगळ्यांक तांकां एक आमी देवी कडेन मागुया तांचें आरोग्य सुदृढ आनी सशक्त जावन ते परत घरा येवचे ही आमी देवा कडेन एक विनंती करुया. आनी ज्या तरेन माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हणजे ह्या सगळ्या घटने संदर्भातली चवकशी करपाचे आदेश दिल्ले आसा आनी त्याच बरोबर जे संवसारान अंतरले तांच्या संदर्भांची जी संवेदना व्यक्त सरकारान केल्ली आसा आनी त्यामुळे हांवें सगळ्यांक विनंती केल्ली आसा अशे तरेची घटना आमी की हाजे फुडें गोंयांत तरी केन्नाच घडची न्ही आनी कोणाचेर अशें म्हाका आबाळ येवची न्ही ह्या दृश्टिकोनाचें आमकां सगळ्यांक पावल करचें पडटलें. आनी त्या दृश्टिकोनाचें हांव इतलेंच मागत की जे आमचे 3 भाव जे 6 भाव जे गेले की तांच्या आत्म्याक शांती मेळूं दी. तांच्या घरच्यांक जे आसा न्ही हे सगळें दुख्ख पेलपाची म्हणजे ताकद तांकां येवं दी. आनी त्याच बरोबर जे हॉस्पिटलायज आसा ते वेवस्थीत सुखरूप जे आसा न्ही आमी ते घरा येवचे अशी एक विनंती. तुमी हॉस्पिटलांत वचून जखमींची कितें चवकशी बी घेतली? आतां वतलो हांव म्हणजे आतां कांय जाणांक मेळटलो म्हणजे जी मदत एक हांव इतलेंच आयिल्लो की म्हाका परिस्थिती म्हणजे हांव परत सगळ्या कडेन वतलो की जर हांव म्हजे वतीन म्हजे वैयक्तीक मतीन म्हज्या ट्रस्टाच्या मतीन जर एखादी गजाल जर म्हाका करणें शक्य आसत जर जायत न्ही त्या संदर्भांतली म्हणजे चांचपणी करतलो आनी ताजे योग्य निर्णय आमी सगळे घेतलो. थँक्यू.